योका सगळ्या नमस्कार। आज जी आमची विजीट आसा जी वाळपय कॉन्स्टिट्युएंसी, आमी सध्या आसा नगरगाव पंचायत जो विलेज आसा ती धावे। हांगा जाला आमी म्हणटा मोदी खुबशे सांगता ग्रामीण विकास म्हणटा, जे गांवांनी विकास जावपाक जाय म्हणटा, आमचं सरकार म्हणटा डबल इंजीन सरकार, गोंयचे सरकार म्हणटा गांवांनी विकास हो जाता तो जाता सांगता व्हडले व्हडले। जेन्ना हो विकास जाता जाल्यार तो जायना कितें, व्हडलें व्हडलें फंक्शन घेता तुमी, खंय खंय व्हडले कोट्यांनी पयशे मोडटा फंक्शनां, गांवांनी हें केलां गांवांनी तें केलां, पूण गांवांनी एक्चुअल लोकांची बेजीक नॅसेसिटी म्हणटा आमी त्यो पावना। ज्यो हांगच्यो पंचायत बॉडी त्यो फेल जाल्ल्यो आसा, पंच मेंबर फेल जाल्ले आसा, हो गोवर्मेंट फेल जाल्लो आसा, लोकल हांगचे MLA फेल जाल्ले आसा। फक्त इलेक्शनां जेन्ना भीक मागपाक येता लोकां दारां तेन्ना सांगता आमी जिकोन येयल्या आमकां एकदां चान्स दिया, आमी जिकोन येयल्या तुमगे ही काम करतली ती काम करता म्हणून। जेन्ना हांगा हे लोकां इतली वर्सां हे हांगा रस्त्याचे, म्हाज्या फाटल्यान एक साखो आसा, साखो तो कितली वर्सां पळय म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता साखो आसा, हो साखो आतां ऑलमोस्ट कितले काळाचो म्हणटा असो, जाल्यार आयज ताजें मेंटेनन्स जाल्ली ना। फाल्यां तो कोणी तेजे वयल्यान वयता तेन्ना गाडी एक मोटरसायकल जावं कितले कितें कोणी वयता जाल्यार कितें जालें जाल्यार रिस्पोन्सिबल कोण? आयज तेंकां गांवां वयतले जाल्यार रस्तो जायो तो रस्तो मेळना, जाल्यार हो गोवर्मेंट करता कितें? ही हांगा पंचायत बॉडी जे सांगता लोकांक सांगून जेन्ना जिकोन येयले जाल्यार करना कित्याक कामां? पंच मेंबर कित्याक फेल जाला, सरपंच कित्याक फेल जाला? हांगचे MLA जो मिरामार आसा लक्ष दी, जो विश्वजीत राणे हांगचो लोकल MLA मिनिस्टर आसा, कितली वर्सां हांगा सत्तर गांवांचो आयज हांगा MLA आसा, हो मिनिस्टर आसा, लोकांक सांगता ओवरऑल पिक्चर दाखयता आपल्या गांवांत हें केलां गांवांत तें केलां, पूण एक्चुअल गांवांनी विकास जाल्लो ना। यो एकदां यो गांवां यो, हे नगरगांव पंचायती यो, हे धावळे विलेजां यो, आमी आसा थंय यो, आनी हो साखो पळय, हो साखो पळय लोकांक कशें कितलें ओल्ड आसा, मोडपा पावल्लो आसा। फाल्यां तर कितें जालें, रिस्पोन्सिबल आसतलो हांगा लोकल बॉडी पंचायत बॉडी, हो लोकल MLA आनी हो सरकार CM आसतलो जो लोकांक गोंयकारांक फटयता। प्रत्येक गोंयकारांक तुमच्या फोटींग म्हणून कळ्ळें आसा, लोकांनी जो तुमचो विश्वास दवरलेलो कित तरी बाबा तुमी कित तरी लोकांक ती करतले, ते सगळें तुमगे फोटींगपणां लोकांची कळयलें आसा म्हणून प्रत्येक गांवांनी, आयज प्रत्येक गांवांनी लोक रस्त्यार येता तुमचे अगेन्स्ट आयज उलयता, कोण रस्त्यार लागून येता, कोण आनी कितें दोंगर कट करता म्हण येता, अशें खुबशे इश्यू आयज लोकांक कळ्ळें आसा तुमगेले फोटींग म्हणून, ताका लागून येता तुमच्या वयलो विश्वास गेल्लो आसा लोकांचो। आनी लोकांकय सांगता जशें तुमी फुडें सरल्या, आयज फुडें सरपाकच पडटलें, आयज आमच्या हक्कां ती आमकां फुडें सरपाकच पडटले, ना जाल्यार हो गोवर्मेंट आमकां गोंयकारांक काबार करपाक सोदता आनी काबार करतलो, गोंयांतल्यान नाच करतलो, भायर लोकांक हांगा हाडटलो। इलेक्शन वोटींग कार्ड जशें आमी असेंब्ली पळयला, विदेशांत जेन्ना इलिगल स्लम इलिगल बस्ती इलिगल डेमोलिशनां घातले तेन्ना एक आमदारान ताका सपोर्ट करना, हेजे वयल्यान कळोन येता हे जे मिनिस्टर वा सरकार आसा तो भायल्या लागून मायग्रंटा लागून आनी घाटयां लागून म्हणून, आमकां गोंयकारां लागून न्हू। सो खूब मनाक दूख दिसता जेन्ना गोंयकारां जे बेजीक नॅसेसिटी जे मेळना, जे गोंयकारांक मेळपाक लायट उदक रस्तो, कितले वर्सां काल आमी सावड्डे गेल्ले ते गांवचे लोकांक तातोडी म्हणटय, ते लोकांक कितले वर्सां तेंकां फक्त एक बारीक ते बंगलो गाडी मागना, ते बारीक एक रस्तो जे लोकांक त्रास जाता, तेंची भुरगीं जाणटी आसा तेंकां त्रास जाता म्हणून मागता, तशें हांगच्या पळय लोकल मागता की बाबा रस्ते दिया म्हणून। आमच्या वांगडा आसा जे गांवचे भाव जे क्रांतिकारी, आमचो भैरव आसा, प्रशांत आसा, आमचो प्रेजिडेंट निलेश गांवकर आसा, तेंकां हांगच्या रियलिटी खबर आसा ते कशें फेस करता ते। सो आमचे निलेश बाब तुमकां सांगतले लोकांक हांगचे जो सत्तरीचो बाबा लोकांक कशें फटयता, ते हुकुमशाही कशें करता, जशें आमी सकाळीं एक बाबा कडेन आयकलें तेणी सगळें ताका एक्सपोज केल्लो आसा। तर आमचो निलेश बाब सांगतलो हांगचे लोकांक कितें त्रास जाता, जो आमचो भैरव आसा ते सांगतले। विश्वजिता कडेन इतकेंच मागता की जेन्ना तेजे पंच दारार येता वोटींग मागपाक ते कित्याक येता, ते इल्ल्या टायम म्हणटा की सार्वजनीक कामां तुमची करून दिता, हें करून दिता, तें करून दिता, पूण कित्याक? आनी आमी नॅक्स्ट एक व्हिडियो काडटले, त्या व्हिडियोचेर तुमकां हांव दाखयतलो हो पूल तर कांयच न्हू, हेज्या व्हडलो पूल आहा ताका कशें क्रॅक गेल्या, ते सायड वॉल कशी पडल्या, ते बीन हांव दाखयता विश्वजिताक। तो
फुडलो ब्रीज आसा तो खोतोड्या पंचायतीत पडटा. आनी सेकेंड रिजन, आतां विश्वजीत तो एक लोकल आमदार, लोकल आमदाराचें काम आसता बाबा विकली एक मिटींग घेवपाची गांवांनी, जावं गांवांत कितें इश्यूज आहा तेणी बाकीच्या पंचा कडल्यान आयकून घेवपाचें. तूं जर ना पूण पंचा कडेन तें आयकून घेवपाचें. फक्त तुमची पर्सनल कामां आहा तेन्ना पंच जावं तेजे कार्यकर्ता त्या धावा बाबा आपणाक कामाक लाय, ह्या कामाक लाय, त्या कामाक लाय. लायटा कडल्या कामाक जी सायडीची सेक्युरिटी गार्ड नाजाल्यार ते कॉन्ट्रेक्टर स्टाफ आसा तो. आनी एक तूं मरे विश्वजीत राणे, तुका एकच सांगपाक सोदता, जो आर जी पीचो आमदार आसा विरेश बोरकर, तूं मरे हेच्या कडेन मातसो बस आनी तेज्या कडल्यान मरे शिकोन घे, कित तरी शिकोन घे. विरेश बोरकर जर बेश्टे रोडार झाड सुद्दां पडले जाल्यार तो डिजास्टर मॅनेजमेंट नसतना सुद्दां तो आपल्या ते लोकल भुरगे आसा जावं तो स्वता वयता आनी ते झाड कटींग करून रोड क्लीन करून दिता. सो हें तुका बेस्ट एग्जाम्पल आहा, कल्चर एग्जाम्पल आहा विरेशाचें. सो परतून एकदां मागता, तूं विरेशा कडेन बस, जसो विरेश बोरकर निलेश कांब्रालाक म्हणटा तूं गाडयेर बस, तुका रस्ते सगळे भोंवडून दाखयता, तशें हांव तुका सांगता विश्वजीत राण्या तूं विरेश बोरकर वांगडा बस आनी अख्खी वाळपी एरिया भोंव आनी सानांद्रे एरिया भोंव, थंय कशें काम करता, थंय कशी एक्टिविटी चालू आहा आनी वाळपय कशी एक्टिविटी चालू आहा. देव बरें करूं. सो तुमकां दाखयता वय जे रस्त्याचो बी कसो इश्यू आसा, आमी साखो दाखयला सेम वय रस्त्याचो इश्यू दाखयता तुमकां. सो आतां भाऊन बस सांगला जे आमचे हांगचे लोकल हे पळय जे आमचे जाणकार जे जाणटे तेंकां ज्ञान खबर आसा कुळकारांतले जावं तेणी कशें हे आयज तेंकां खबर आसा सगळे. ते बसून म्हणटा हांगा एक झर आसा खंय जे जाग्यार ते गणपती पावयता धाव्याकच. सो आयज तुमी पळोवपाक शकता प्रत्येक गोंयकार उठलो आयज तो बिंदास उलयता, कित्याक ताका त्रास जाल्ले आसा आनी उदका लेवल इतले पावले आसा, आमी बुडपाक पावले आसा. सो बरें दिसता आयज प्रत्येक कडेन गोंयकार उठल्या उलयता म्हणून. आनी जे आमी रस्त्यार सांगताले आतां मुद्दम तुमकां रस्तो दाखयता, भोवच रस्तो तो पळय पळय थंयच्यान हो रस्तो व्हडलो ना हो थंयच्यान बाबा. आयज तुमी म्हणटा जे आतां प्रताप नगर आसा जे उजगांव त्या मायग्रंट येवन थंय कॉलनी केल्या तेंकां तुमी सामके सुळसुळीत म्हणटा असो रस्तो दिल्ले आसा. जाल्यार खरें गोंयकार जेंकां आयज गरज आसा कितले वर्सां जे पोर्तुगेज टायमा वयल्या आमचे गोंयकार हांगा किल्लल्या म्हणटा तशें आमी जल्मल्या किल्लल्या त्या लोकांक आयज न्याय मेळना. आयज तो कितलो रस्तो आसा आयज, आयज तुमी हांगा अटल सेटूचेर ते मेंटेनन्सान जो न्यू ब्रीज बांदला परत मेंटेनन्स कोट्यांनी पयशे म्हणल्या जाल्यार हेतूनच्यान हांगा आयज रस्तो कित्याक जायना, आयज इल्लोसो हांगा साखो कित्याक जायना. हो गव्हर्मेंट आसा तो टोटली फेल जाल्लो आसा, हो गव्हर्मेंट गोंयकाराचो न्हू हे प्रत्येक गोंयकाराक कळलें आसा. आनी हो बाबा हो विश्वजीत राणे आसा, तुजो टायम आयिल्लो आसा, तूं कोण देव न्हू. आयज आमची कुस्तां तूं थंय आसा एसेंब्ली लोकांचे कुस्तां, लोकांकूय सांगता ते वजन घेयनाका, तुमी जे वजन घेतलां जे आमी म्हणटा बाबान हें केलां बाबान तें केलां, आयज तुमचेच आयज तुमकांच लागून तो थंय आसा, तो रिणां आसा तुमच्या हे लक्षांत दवरा. परत परत सांगता तुमी रिणां ना तेज्या, तुमची कुस्तां तो रिणां आसा. सो हे वजे रिणाचे तुमी काडा, बिंदास जगा, आमी कश्ट करता आमी खाता, आमकां कोण पंच सरपंच किंवां आमदार आमकां पोसना म्हयन्या म्हयन्या, फक्त इलेक्शनां येता ते आनी आमची धांवां येता, आमी तेंच्या धांवां वचना ते पयशे दिवपाक येता ते. सो लोकांनी चिंतपाक गरज आसा, बिंदास उठा उलया आनी सगळ्यांक मेळून आमचें गोंय दाखोवया, आनी हांकां दाखोवया हांकां आमदारा मिनिस्टरा गोंयकार कितें तें मुद्दम पळय रस्तो दाखय. मागीर पांच कसो करून दाखयता.
प्लीज।